स्टुडंट विजाचेर गोंयांत रावपी फॉरेनरांचेर स्पेशल ब्रांचीन केल्ल्या रिपोर्टान शॉकात करपी गजाली उक्ताडार आयल्यात। ह्या फॉरेनरांचेर एक्सक्लुझिव्ह म्हायती प्रुडंटाच्या हाताक लागल्यात। शिक्षणीक संस्थांनी ह्या भुरग्यांक स्टुडंट म्हूण मान्यताय दिल्या, मात हे भुरगे त्या कॉलेजींनी तोंड पुसून दाखयनात। कांय कॉलेजांनी आशिल्ल्या फॉरेनर्सांची पुलिसांच्या फॉरेनर्स ब्रांची कडेन नोंदूच ना। हे चडशे भुरगे अफगाणी। पळयात रिपोर्ट। तातूंत हे फॉरेनरांचे गोयचे सुरक्षेचे नजरेन दुबावीत व्यवहाराच्यो शॉकात करपी गजाली उक्ताडार आयल्यात। कितलेशेच फॉरेनर गोंयांत स्टुडंट विजाचेर म्हूण येतात आनी एकदां गोंयांत रिगले की पुलिसांचे कायदे गुटलावन दवरतात। पळयात स्पेशल ब्रांचीचो रिपोर्ट कितें म्हणटा तो। कितलेशेच विदेशी भुरग्यांक शिक्षणीक संस्थांनी विद्यार्थी म्हूण अधिमान्यताय दिल्ली आसता, मात हे भुरगे ते कॉलेजींनी दिसत ना। पत्तो बदलला आसत जाल्यार पुलिसांक कळयनात। कितलेशेच जाण पुलिसांक सापडच ना। कितलेशेच विदेशी विजांचेर नोंद केल्ले शिक्षणीक संस्थांनी ॲडमिशनां घेतात आनी खाजगी ट्युशनाक वतात। ह्यो गजाली इतल्यार सोंपना। कांय शिक्षणीक संस्था आनी कांय गोंयकारय पयशे मेळटात म्हूण हे बाबतींत सुरक्षेचे कायदे कशे गुटलावन दवरतात ते पळयात। कितलेशेच गोंयकार विदेशी भुरग्यांक खाजगी ट्युशनां दितात, रेजिस्ट्रेशन नासतना। भुरग्यांची नित्याची हजेरी दवरपाची पद्दतच कांय शिक्षणीक संस्थांनी ना। कांय शिक्षणीक संस्थांनी नोंद आशिल्ल्या विदेशींची पुलिसांचे फॉरेनर्स ब्रांची कडेन नोंदच ना। पुलिसांचे फॉरेनर्स ब्रांची कडेन नोंद आसात ते फॉरेनर वेगवेगळ्या देशांतले, तातूंत अफगाणी चड। पुलिसां कडेन नोंद आशिल्ले विदेशी भुरग्यांतले चडशे अफगाण आनी सुदानी। रिपोर्टा प्रमाण स्टुडंट विजाचेर गोंयांत जवळ जवळ 292 विदेशी भुरगे आसात। स्टुडंट विजांनी गुंडलसांवां चल्ल्यात। सगळो कारबार सुरक्षेचे कायदे मोडून चल्ला। हे विदेशी भुरग्यांचे नाका आशिल्ल्या वेव्हाराक हातभार लावपी शिक्षणीक संस्थांचेर आतां पुलिसांनी नजर दवरल्या। तांचोय कारबार पुलीस तपासतले। स्पेशल ब्रांचीच्या ह्या रिपोर्टांत नायजेरियनाचो उल्लेख आसा। स्टुडंट विजाचेर नायजेरियन येतात आनी उपरांत विजा सोंपूनय कशे रावतात ह्यो गजाली ह्या रिपोर्टांत आसात। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट। फोंड्यां सकाळ फुडें पोन्ने बस स्टँडार कदंबा आनी प्रायव्हेट बसी मदीं अपघात जालो। ड्रायव्हराचो ताबो गेल्ल्यान ताणें गाडी व्हरून थंयच्या दुकानांचेर घाली। 6 दुकानां काबार जालीं। 3 जाण जखमी जाल्यात। एकल्याक गंभीर आशिल्ल्यान मेडिकलांत घाला। गर्देचो वेळ नाशिल्ल्यान लोक साल्वार। 10 लाखांचें लुकसाण जाला। PWD मंत्र्यान दुकानवाले आनी जखमींक अर्थीक आदार जाहीर केला। ड्रायव्हराक निलंबीत केला। पॅसेंजर कोण असले गाडयेन? आनी तूं लोक म्हणटा तूं स्पिडीन आसलेलो म्हणटा। स्पिडी तेजी गाडी पण तेजी गाडी स्पिडी म्हणजे मग गाडी येताली हांव तर स्पिडीन हांव क्रॉस सांगता आपल्यान गाडी मारली। ब्रेकार गाडी उबी जावन तूं येयले? ब्रेकार मारलो पूण ब्रेकार ती गाडी बॅलन्स तरी हांव शिडा वयले सकयल आमी हांगा आसलेले पळयलो ते गाडयेन धक्को मारला। धक्के बरोबर आमी फाटीं पळयलो पळय बस सामकी स्पिडीन येयले। तेंच्या कडेन चलोवन आसलो ताका पयलो धक्को मारलो ताणें। आमी चोवूय आसलेले, आमी चोवूय धांवले, एवढीन तेवढीन धांवले। तेन्ना गाडी हांगा लागली तेन्नाच गाडी उबी जाली। खूब स्पिडीन आशिल्ली गो जंबा? हय फूल स्पीड आसलेली। आनी प्रायवेट बसीन धक्को दिलो पयलीं? पयलीं ते मग आपल्याला आवाज येयलो आपल्याला। आनी पॅसेंजर बी कोण आशिल्ले हांगा? लोक कोण उबे आशिल्ले हांगा? आमी 4 जाण उबे आसलेले हांगा। आमी म्हणजे आमचे डेलीचे आमी बस स्टँडार आसताले। आमी तुमकां कितें लागला मार? आमच्या दोगांक धांवताले ते पडले आनी ताका मार लागला। लागला पळय। हे सगळे घडटा हे ओवर स्पिडींगे खातीर, म्हणजे गाडयो एकामेकाक सायड मारपाच्या हातून हे प्रकार घडलेलो आसा। पूण दुर्दैवान अशी घटना घडची न्ही। जरीसर रुपये हांगा कोणाक मेजर ट्रॅजेडी अशी जावना। हांगा स्पीड ब्रेकर घालता, ओवर स्पिडींग खूब जाता। गोयच्या राजभाशेचो प्रस्न 1987 सुटलो जाल्यार 2002 मनोहर पर्रीकारान राजभाषा कायदो दुरुस्ती विधेयक विधानसभेन कित्याक हाडिल्लें असो प्रस्न आमदार विष्णू वाघान केला। राजभाषा कायदो जातकीच सरकारा कडेन लोकांचो वेव्हार खंयच्या भाशेन चड जालो हाचेर श्वेतपत्रिका काडची अशें विष्णून मागला। तो प्रुडंटा कडेन उलयतालो। पर्रीकार कितें उलयलो तरी तो मराठी राजभाषा करपाच्या फावरांत आसा अशें विष्णू उलोवन दाखयता। गोंय राजभाषा कायदो पास जालो तेन्ना राजभाषेचो प्रश्न सुटलो।
जाल्यार 2002 वर्सा मनोहर पर्रीकारान राजभाषा कायद्यान दुरुस्ती करपा खातीर खाजगी बिल कित्याक हाडिल्ले असो प्रश्न भाजपा आमदार विष्णू वाघान केला. मुख्यमंत्री जे म्हणटा की राजभास कायदो जालो तेन्नाच्यान हो वाद सोंपलो, पूण प्रत्यक्षांत अश्यो गोश्टी आहा की 2000 म्हाका दिसता 2 सालान खुद्द मनोहर पर्रीकार हांणीच राजभाषा कायद्यान दुरुस्ती करपी एक विधेयक हाडलेलें. हें कोणाक खबर ना, खाजगी विधेयक आशिल्लें तें. सो जर तो राजभाषा कायदो सोंपलेलो जाल्यार हे खाजगी विधेयक हाडपाची गरज नाशिल्ली. गोंय राजभाषा कायदो पास जाल्या उपरांत गोंयांत भाशीक मळार आशिल्ल्या परिस्थितीचेर व्हायट पेपर काडचो अशी मागणी आमदार विष्णू वाघान केल्या. राजभास कायदो घट्टीत केल्या नंतर त्या कायद्याचो वापर कशा प्रकारे जाला शासकीय पातळीचेर आनी कोंकणी आनी मराठी दोनूय भाशांक तेजो कितपत फायदो मेळ्ळा जावं तेजो कितपत नुकसान जालां हेजेर सरकारान एक व्हायट पेपर काडपाक जाय. मराठी राजभाषा करची म्हण सध्या जे आंदोलन चल्लां ते सारकें आसा अशें आमदार वाघाचें म्हणणें. स्थान आसा गोंयचें ऐतिहासीक स्थान आसा, ह्या स्थानाक कोणें हात लावचो न्ही, ताका धक्को लावचो न्ही. म्हणजे आंदोलन चल्लां तें एके वटेन म्हाका दिसता बरी गजाल आसा की निदान परती एकजूट जाली. हांवूय बीन पयलीं मराठी भाशा संघर्श युवा समितीचो अध्यक्ष आशिल्लो कांय वर्सां पयलीं, आनी विधानसभेनूय आतां हांव संदी मेळटा तेन्ना मराठींतल्यानूच उलयतां. हांव एकटोच आमदार की जेणें आपलें हेजें विवरणपत्र जें आसा उत्पन्नाचें हें संपूर्णपणे मराठींतल्यान दिल्लें. 40 हांव एक आमदार, हांव सदांच मराठीच्या वटेन रावलो. मराठी आनी कोंकणी ह्यो दोनूय भाशा जाय हें म्हजें मत. कित्याक ऐतिहासीक आनी आतांचें सामाजीक वास्तव जें आसा तें वास्तव पळय जाल्यार मराठीचो वापर प्रशासकीय आनी बाकीच्या कार्यक्रमां खातीर कोंकणी परस चड जाता. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश गाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट सुशांत पळ. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.